Psalm chapter 138 verse 2. तुझ्या पवित्र मंदिरा मुखार हांव सरपडता. तुझ्या मोगा आनी विश्वासीपणापासत तुझ्या नांवाक हांव अर्गा दिता. कित्याक तुझे नांव आनी तुझे उतार सकटा प्रास तुवें वर्तें केलाय. Psalm chapter 138 verse 3. हांवें तुका उलो मारलो त्या दिसा तुवें म्हाका जाप दिली आनी म्हज्या आत्म्याक धैर्य दिले. Psalm chapter 138 verse 4. संवसाराचे सर्व राय तुझे स्तुती करूं. सरेस्परा कित्याक तुझ्या तोंडांतली उतरां तांणी आयकल्यात. Psalm chapter 138 verse 5. सरेस्पराच्या वाटा विशीं ते गायन करूं कित्याक करीसवर्ती सरेस्पराची महिमा. Psalm chapter 138 verse 6. वय सरेस्पोर भोव व्हरतो तरी कालत्याचेर तो नदर घालता आनी गरव्यांक पयस सावन वळखता. Psalm chapter 138 verse 7. विघ्नांनी म्हाका वेडो घाल्यारी तूं म्हजो जीव सांबाळताय. म्हजे रागान जळतेल्या म्हज्या दुस्मानाचेर तुजो हात तूं उबारताय. तुजो उजवो हात म्हाका निवारता. Psalm chapter 138 verse 8. सरेस्पोर म्हजे खातीर सगळें करतलो. सरेस्परा तुजो मोग ससनाक तकता. तुज्या हाताचे काम अर्द्यार सोडी नाका. Psalm chapter 139 verse 1. सरेस्परा तुवें म्हजी परिक्षा केल्याय आनी तूं म्हाका वळखताय. Psalm chapter 139 verse 2. हांव केदना बसता आनी केदना उठता तें तूं जाणाय. पयस सावन म्हजी चिन्नां तुका कळीत आसात. Isaiah chapter 45 verse 2 and 3. हांव तुज्या मुखल्यान वेतलो आनी पर्वत समतल करतलो. हांव काशाच्या दाराची पूड करतलो आनी लोंगडाचे आडांबे मोडून उडयतलो. हांव तुका गुपीत दिरवी आनी लिपोवन दवरलेली संपत्ती दितलो. हे परी हांवच सरेस्पोर म्हूण तुका कळीत जातले. तुका नांवान उलो मारता तो इस्रायलाचो देव हांवच म्हूण तूं वळखतलोय. Genesis chapter 28 verse 15. पळय हांव तुजे सांगता आसा. खंय तूं गेल्यारी हांव तुका सांबाळतलो आनी परतून ह्या देशांत पाटी हाडटलो. तुका बसयलेलें तें सगळें सिद्ध करीसर हांव तुका सोडून घालचो ना. Psalm chapter 91 verse 1. जो मनीस परमोन्नत देवाच्या आश्रयांत रावता आनी सर्व पदवेदाराच्या सावळेंत वस्ती करता. Jeremiah chapter 1 verse 5. आवयच्या कुशवान तुका रसच्या आदी तुजी म्हाका वळख आसली. तूं जल्मोवच्या आदी हांवें तुका पवित्र केलो. राष्ट्र खातीर पावादी कसो हांवें तुका नेमलो. Joshua chapter 1 verse 9. हांवें तुका फरमायलां न्हय. दृढ आनी थीर राव. भियेनाका आनी दैसाणी नाका. कित्याक सरेस्पोर तुजो देव तूं खंय गेल्यारी तुजे सवे आसतलो. Revelation chapter 3 verse 20. पळय दारार बडोवन हांव हांगा उबो आसा. जो कोण म्हजो ताळो आयकोन दार उक्तें करता ताच्या घरांत हांव भितर सरतलो. Deuteronomy chapter 31 verse 6. धैर्य घेया आनी थीर रावा. तांकां भियेनाकात आनी तरतर नाकात. कित्याक सरेस्पोर तुजो देव तुजे सांगता वेता. तो तुका सोडून घालचो ना. तो तुका सांडचो ना. Deuteronomy chapter 28 verse 12. सरेस्पोर भरपूर दिरव्यांनी भरलेले आपले आकाशाचे घर उक्ते करतलो आनी तुज्या भुंयक फावो त्या काळार पावस दितलो. तुवें हाती घेतलेल्या सर कामाचेर आपलो आशिर्वाद घालतलो. जायत्या राष्ट्राक तूं रीण दितलोय पूण तूं कोणाय कडचे रीण घेवचो नाय. Lamentation chapter 3 verse 22. सरेस्परसो विश्वासी मोग केदींच संपना. ताच्या काकुळती केदींच अंत ना. Deuteronomy chapter 31 verse 8. सरेस्परस तुज्या मुखल्यान वेतलो. तो तुजे सवे आसतलो आनी तो तुका सोडून घालचो ना आनी तो तुका सांडचो ना. Zephaniah chapter 3 verse 17. सरेस्पोर तुजो देव तुजे मोदे आसा. जैत दितलो झुजारी तो. तुजे विशीं तो आनंद बरी जातलो. आपल्या मोगान तो तुका नवी करतलो.
उत्सवाच्या दिसा संतोषतात आणि उल्हासतात तशेंच तोय संतोषतलो आणि उल्हासतलो. Psalm chapter 145 verse 14 परतेल्यांक सरेस्पोर आदार दिता, बागवून गेल्ल्यांक तो नीट उबी करता. Psalm chapter 121 verse 7 सगळ्या वाईटांतलो सरेस्पोर तुका राखतलो, तो तुजो जीव राखतलो. Psalm chapter 68 verse 19 सदैव जावं सरेस्पोर, दिसान दीस आमचो बारतो वयता, देव आमचो सोडवणदार. Psalm chapter 34 verse 7 सरेस्परा भियेतल्यांक ताचो दूत वेडो घालता आणि तांकां सोडयता. Isaiah chapter 30 verse 19 करेन्स सियोनाच्या परसे तू जेरुसलेमान वस्ती करतली आणि तू आनीकी रडची नाय. तू उलो मारतना तो तुजी दया करतलो, तुजो ताळो आयकतच तो तुका जाप दितलो. Psalm chapter 72 verse 12 कित्याक ताका उलो मारतल्या गरीबाक, दुर्बळ्याक आणि आदार नातलेल्यांक तो पावतलो. Psalm chapter 85 verse 12 सरेस्पोरूस आमकां सुख शांती दितलो आणि भूंय आमकां पीक दितली. Psalm chapter 72 verse 13 दुबळ्या धाकट्याचो दया करतलो, दळदिराचो जीव तो सांबाळतलो. Psalm chapter 121 verse 5 सरेस्पोर तुजो राखणो तो तुका सावळी दिता, सरेस्पोर तुज्या उजव्याक आसा. Matthew chapter 21 verse 22 जे कितें भावार्थान तुम्ही मागतात ते सगळे तुमकां मेळटले. Psalm chapter 39 verse 7 तर आतां सरेस्परा हांव कितें आशेव, तुजेर दवरला हांवें म्हजो भरवोसो. Psalm chapter 4 verse 3 हे मात्र जाणा जाया, देव आपल्या भक्तां खातीर विस्मिता करता, हांव ताका उलो मारतना तो म्हाका आयकता. Psalm chapter 6 verse 9 म्हज्या विनतेक सरेस्परान कान दिला, सरेस्पोर म्हजें मागणें मानून घेतलो. Psalm chapter 25 verse 4 सरेस्परा तुझे मार्ग म्हाका दाखय, तुजो वाटो म्हाका शिकय. Psalm chapter 17 verse 8 तुझ्या दोळ्यांतल्या बावले बरी म्हाका राख, तुझ्या पाकट्याच्या सावळेंत म्हाका लिपय. Psalm chapter 130 गुंडायतान सरेस्परा हांव तुका उलो मारतां, सोम्या आयक म्हजो ताळो, म्हज्या विनवणेच्या ताळ्याक तुजे कान चीत दिवं. आमचे गुन्यांव तूं मनान दर्शी जाल्यार सोम्या कोण वाचोवन उरात, पूण तुजे लेगी आसा बोगसाणे, ह्या पासो लोक तुजी भक्ती करता. सरेस्पराचेर हांव विश्वास दवरतां, म्हजो आत्मो ताच्या उतराचेर विश्वास दवरता. पांत्याक आशें रावतल्या पहारेकारा प्रासड आत्मो म्हजो सरेस्पराक आशेता. पांत्याक आशें रावतल्या पहारेकारा प्रासड इस्रायल सरेस्पराचेर विश्वास दवरूं. कित्याक सरेस्परा कडेन आसा काकूळट, ताचे लेगी आसा तारणाची भरती. इस्रायलाक तो सोडयतलो, सगळ्या ताच्या पातकांतलो.